Tolong ucuk. हॅलो मगाळ बाबा भयणानो, आयज आमी आमच्या भावाक जोकींग गोंयस निमाणे आदेवस दिताना इगोर्जेन आमी भितर काडटले. तुमकां तुमचे लागीं एक मागता, कित्याक सदांच ह्या दिसांनी आमकां इगोर्जेन मिसां वो दुसरे कितेंय आमच्यो सेवा धर्म चलता जाल्यार आमकां कांतार करूंक परवानगी ना. आनी त्या पासत आयज ह्या मिसाच्या वेळार आमची बाबा भयणां, आमची कॉयर आसात, एक फामील डॉमनीक आनी ताची फामील, तीच गायन करतली. आनी तुमचे लागीं मागता, आमकां गोंयकार म्हणटकूच आमकां खुशी आसा गायनांनी वांटो घेवंक, पूण ह्या व्हायरसाक लागून आमी खरीतपणी मागता तुमचे लागीं गायन करचें न्हय म्हणून. हेंच मनान धरून आमी सुरवात करुया. प्रितीच्या बाबा भयणानो, आमचो निमाणो सलाम करूंक एके खेरीत भाशेन वो रक्ताच्या बांदपासान इश्टागोतीन आमकां एकवटून आसलेल्या हे आमच्या बाबाक जोकीम हाका घेवन आमी देव मंदिरांत आयल्या. पवित्र स्नानान उदेशी देवाच्या व्हडल्या गोराब्यांत तो भितर सरलो आनी वावर दिल्लो तो सोंपयल्या उपरांत त्याच देवाच्या आपोवण्यांक जाप दिवन हो संवसार सोडून गेल्ल्याक सुर्गीच्या बापान आपले काकुतीन आपल्या गोपान घेवंक आनी त्याच बरोबर दुखवलेल्या कुटुंबाक आनी इश्टांक बुजवण, शांती आनी क्रिस्तांव जिविताचो सासनाक तोखपाचो बरवांसो मेळूंक ह्या बलिदानान आमी मागुया. Jesu'चेर विश्वास देवताती सगळी सदांकाळची वी सदांकाळ बागी. जेजूचेर विश्वास देवताती सगळी सदांकाळची वी सदांकाळ बागी. तुझो भाव मेला तो जिवोच आसा, तुजी भयण मेल्या ती जिवीच आसा. जेजूच्या वांगडा बापाच्या गोपान, जेजूच्या वांगडा बापाच्या गोपान,
जेजूचेर विस्वास देवतांतली सगळी सदांकाल जिवी सदांकाल बागी जेजूचेर विस्वास देवतांतली सगळी सदांकाल जिवी सदांकाल बागी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमची सव्या आसूं. मोगाळ बाबा भयणानो, मरण ही एक दुखाची वस्त, पूण आमी जाणाव की हें एक सोत जें आमच्या जिवितांत सगळ्यांकूच अनुभव करूंक पडटा. जावं आमच्या कुटुंबांतलो कोण तरी मरून वेता, जावं आमचो लागशिल्लो इश्ट मरून वेता. असलें दूख आमकां जिविताचो एक वांटो कसो जावन वेता. आयज तुमकां समेस्तांक जोखिमाच्या आवयक, भयणीक, कुन्याद, तांची भुरगीं, भयणीचीं भुरगीं, आनी तशेंच तुमकां समेस्तांक लागशिल्लीं सोयरीं आसात, आमकां एक ही दुखाची खबर. आयज देवाक आमी एकूच करूंक जाता की देवाक आमी दिनवास दिवंक जाता, देवाक अर्गां दिवंक जाता ताच्या जिविता पासत. आनी जेन्ना आमी देवाक दिनवास दिता तेन्ना तेच बरोबर आमी ताचे पासत मागूंक गरजेचें की देवान जर ताचे लागसार कितेंय जर चूक घडलेली आसा जाल्यार ताका बोगसोणें दिवंक सासणाचें सूख फावो करूंक. बाबा भयणानो, सगल्यांक आमकां क्रिस्तांवांक जीं बावतीज हांवें घेतलेलीं आसात, आमकां देव संदेश घेवन पाठयता मोगाचो की देव आमचो सगल्यांचो मोग करता. आनी होच संदेश घेवन ह्या आमच्या भावाक पाठयलो. आनी त्याच पासत आमी जाणाव आनी आमी खात्रेन मानून घेवंक जाय की ताका खुशी आसली, देवाची खुशी पाळूंक आपणाच्या जिवितांत. घडयेक ताका तितली ताचे लागीं घडूंक ना आसत, पूण तरी आसतना ताका खुशी आसली तातूंतूच ताचें व्हडपण आसा. आयज हेंच मनान घेवन आमी हीं दोन आमची क्रिश्चन सिंबल्स आसात, आमची बायबल आनी तशेंच खुरीस जेजू खुर्सार खेरायल्लो ती इमाज, ही आमी ताच्या कुडीचेर दवरतले. आनी मागता तुमचे लागीं की तांची आवय आनी तशेंच भयण फुडें येवंक आनी एक सिंबल कशें की आपणाचो पूत, आपणाचो भाव देवाचें उतर आपणाच्या जिवितांत जियोवपाक ताणें प्रयत्न केलो. आनी हेंच मनान धरून आमी ताच्या हे उगडासाक आमी दवरुया. जोखीम आपणाच्या जिवितांत घडयेक चुकला आसत आनी तेच बरोबर आमच्या जिवितांत आमी चुकल्या आनी चुकता. थोडोसो वेळ शांत रावन आमच्या पातकां पासत आनी तशेंच आमच्या बाबाच्या पातकां पासत देवा लागीं बोगसोणें मागुया. बरोबर आमी म्हणया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध,
o म्हजो अपराध, o म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्य सदांच सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूतकोर, सोमिया काकुतकोर, क्रिस्ता काकूतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, सोमिया काकूतकोर. सोमिया काकुतकोर. बाबा भयणानो, ह्या मिसान आमचें मागणें जावन दी. आमच्या बाबाक देवान सासणाचें सूख फावो करूंक आनी तशेंच आमी मागुया ताचे फामिली पासत, आवय पासत, भयणी पासत आनी तांचे फामिली पासत मागुया की देवान तांकां बुजवण दिवची आनी तांकां घोटाय दिवची म्हणून मागुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या गोपान पातक्यांक मेळटा काकुतीचो सागोर आनी भाग्यवंतांक सुखाचो समदीर. जोखीम आमच्या भावाची कूड आज आमी भावपणाच्या मोगान मातयेक लायता. तर ह्या विनाशी जिविताच्या बांदपासांतलो ताका सोडून तुज्या विंचलोल्या सांगाती सासणाच्या सुखांत वांटो दी आनी पुनर्जिवनपणाच्या दिसा कुडी आत्म्या सयत तुका रूप भोगूंक पावय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्योत पावलून खोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, खरेंच मरणाची न्हीद न्हिदल्यात ताचें परतोम फळ कशें बापा क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला. कित्याक एका मनशा वरवीं मरण आयलें तशेंच एका मनशा वरवीं मेलेल्यांचें पुनर्जीवनपणूय आयलें. आनी जशें आदावा सोवें सगलीं मरतात तशें क्रिस्ता सोवें सगलीं पुनर्जीवन जातलीं. पूण सगळे खुर्मा प्रमाणें आप आपल्या जाग्यार पयलो प्रथम फळ कशें क्रिस्त, मागीर क्रिस्त येतलो तेन्ना क्रिस्ताची ती सगलीं. उपरांत सगळे परदानाचो, अधिकारांचो आनी पदव्यांचो बोस करून तो आपलें राज देवा बापाचे आदीं करतलो. कित्याक आपल्या सगळ्या दुस्मानांक पांयां तोळा मस्ती पर्यान ताणें राजवट चलोवंक जाय. बोस जावपाचो दुस्माना मदलो निमाणो दुस्मान म्हणल्यार मरण. खरेंच देवान ताच्या पांयां तोळा सगल्यो वस्तू घाल्यात, सगल्यो वस्तू ताचे काला घाल्यात. अशें म्हणटाना जाणें त्यो ताच्या काला घाल्यात ताका मात धरूंक जायना. जेन्ना सगल्यो वस्तू ताचे आदीं जातल्यो तेन्ना तो पूत आपणाच्या आदीं सगलें केलां ताचे आदीं आपणाकूच करतलो. हे पोरी देव सोगटा सर्वांचेर आपली पूर्ण पदवी चलयतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. संसार वैकुट नवे दोळ्या मुखार हांवें देखले देवा बिराड मुशा मोदे बापाचें घर भुरग्यां सोवे नवो संसार वैकुट नवे दोळ्या मुखार हांवें देखले देवा बिराड मुशा मोदे बापाचें घर भुरग्यां सोवे तुयसोर
आमी ताची पोरसां आमचो देव तोच हें भाग्य दे ताचे नांव देव आमचे मोदें अशें नवें जेरुसालेम थंयसर आमी ताची पोरसां आमचो देव तोच हें भाग्य दे ताचे नांव देव आमचे मोदें अशें नवें जेरुसालेम सगळीं उबी रावया. Zoi, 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 sorvespora. Zoi, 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 sorvespora. Zoi, sorvespora, zoi, sorvespora, zoi, sorvespora. म्हज्या बापाची कुशी ही जी कोण पुताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सगल्यांक जिवीत मेळटलें आनी निमाण्या दिसा हांव तांकां नव्यान जिवंत करतलों. Zoi, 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 sorvespora. Zoi, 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 sorvespora. Zoi, sorvespora, zoi, sorvespora, zoi, sorvespora. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआंवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्य. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमचें काळीज उचांबळ जावं न्हय. जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत पुष्कळ स्वातो आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां स्वात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां स्वात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो. अशें जंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्यात आनी जंय हांव वेता ती वाट तुमी जाणत. तोमासान ताका म्हणलें, सायबा, तूं खंय वेताय तें आमी नकळो. तर वाट कशी जाणो जातलें? जेजून जाप दिली, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना भगोर म्हजे वरवीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकणी तुका ख्रिस्त. म्हज्या मोगाळ भावां भयणांनो, जंय देव आसा थंय मोग आसा आनी जंय मोग आसा थंय मनीस वो आमी कितेंय करूंक खुशी आसता. आयज ह्या वेळार असल्या काळार जेन्ना आख्खो संवसार वायरसा लागीं झुजता तेन्ना पासून आयज आमी सगळीं हांगासर एकठांय जाल्या. पूण एकूच मनान की आमी निमाणो आदिवस आमच्या बाबाक दिवंक. तुमचो अनुभव ताचे बरोबर वेगवेगळो जाला आसतलो आनी दुबावा विरीत मोगाचे अनुभव तुमचे जायते आसतले. काल हांव आमच्या मारयो कडेन उलयतालों आनी एक वस्त म्हाका उलयतना कळ्ळें की आमचो भाव जोखीम खरेंच मोगाळ आसलेलो.
आनी ही वस्त म्हाका हे भाशेन कळ्ळी जेन्ना दुयेंत आसलेलो हॉस्पिटलांत आपणाच्या भयणीच्या भुरग्यांक पळोवंक आशेतालो. आनी ही वस्त जर ती धाकटीं भुरगीं भयणीचीं आसत आपणें ताका पळोवंक ना, कुडीक हॉस्पिटलांत नासलेलो, थोडे दीस जाल्ले आसतले पळोवंक नासलेलो आनी तो आशेतालो. आनी ही एक वस्त आमकां दाखयता की तो तांचो मोग करतालो, ती ताच्या मोगाची आसली. आनी जर तांचे सगळें जर मोग आमकां दिसून येता जाल्यार आमच्यान म्हणूंक जाता तुमच्या अनुभवा उदेशी की तुमचोय मोग ताणें केलो, तुमी ताका मोगाची आसलेली, ताची आवय, ताची भयण, कुन्याद आनी सगळे तुमी इश्ट आसात वा सोयरे आसात. आयज आमकां जेजूच्या उतराचेर आमकां गोठ विस्वास दवरूंक गरजेचो. जेजू म्हणटा आपूण वेतां आनी वेतां तुमचे पासत सुवात करूंक. जर आमी आमची दोतोन बरे भाशेन जर जाणाव आनी उगडास आसा जाल्यार आमकां एक प्रश्नाचो उगडास करूंक सदांच गरजेचो की तुका देवान कित्याक रचला. आनी आमचो जबाब जाल्लो त्या प्रश्नाक की म्हाका देवान ताची ओळख घेवंक, ताची सेवा करूंक, ताचो मोग करूंक आनी शेवटाक ताचे बरोबर ताका रूप भोगूंक. आयज आमकां देवाचे अनुभव ह्या संवसारांत वेगवेगळ्या भासांनी मेळटात आनी खरेंच आमच्या मोगाच्या भावां भयणां उदेशी आमकां मेळटात, जे आमकां आदार करतात, जे आमकां समजून घेतात, समजूंक पावतात. असल्या भावा भयणां उदेशी आमकां देवाचो मोग अनुभव करूंक मेळटा. आयज जर जेजूचीं उतरां आमकां अशीं आसात, जेन्ना जेजू खुर्सार मारलो, तो मेलो, पुनर्जीवन जालो, आपणाच्या शिसां बरोबर हांगा थंय तांकां दिश्टी पडलो, तांचे बरोबर वावर करतालो, तांकां घोटाय दितालो आनी ताचे उपरांत जेन्ना स्वर्गाराज्यान वचपाचो ताचो वेळ जाल्लो तो सांगता आपूण वेतां, तुमकां एकटेच सोडिना, तुमचे बरोबर आपणाचो आत्मो आसतलो, पूण आपूण वेतां, आपूण तुमकां सुवात तयार करूंक वेतां. आमचो शेवट सुर्गेचें राज. आनी एक आमच्यान खात्री आसा, आमकां खात्री आसा आमच्या भावा बरोबर आसलेल्या मेळ्ळेल्या अनुभवा उदेशी की तो आमचो भाव जेजू बरोबर सासणाचें सूख भोगता. कालूच एके उस्तोरे लागीं हांव उलयतालों आनी कशी म्हाका सांगताली की आपणाच्या जिवितान जी आपणाची मामी मरून गेल्ली आसा, ती मेल्या उपरांत जायत्योच वस्तू म्हाका सोंप्यो जाल्यो आनी म्हज्यान खात्री आसा म्हाका की जें कितें बरें म्हज्या जिवितान ताचे उपरांत मामी गेल्या उपरांत आयलां तें तीच म्हाका मागून धाडटा, तीच म्हाका देवा लागीं म्हजे पासत मागता. म्हज्या भावा भयणांनो, आयज आमकां असो अनुभव जातलो. हो आमचो भाव जोखीम घडयेक तुमच्या कुटुंबान ना जायत, कूड तांची आपणाच्या जिविता कुडी उदेशीन तो भोंवना आसतलो, आपणाच्या उतरां उदेशीन तो उलयना आसतलो, पूण तो तुमचे बरोबर सदांच आसतलो. जो मोग तुमचे सगळें दाखयल्लो आसा, ती ताची उतरां वो ताच्यो कोरण्यो तुमचे लागीं केल्ल्यो आसात, त्यो सदांच तुमकां दाखयतल्यो की तो तुमचे बरोबर सदांच आसा आनी तुमचे पासत तो सदांच मागतलो. आयज होच विस्वास धरून आमी देवा लागीं मागुया ते आमच्या भावाक सासणाचें सूख फावो कर. कितेंय जर ताचे कडेन चूक जालें आसा जाल्यार ताका बोगसणें दी आनी ताका बोगसून तुजे बरोबर सासणाच्या सासणाक ताका रूप भोगूंक, तुका अनुभव करूंक देवाचो आदार ताका मागुया आनी आमचें मागणें ताका उबारुया. तशेंच आमी मागुया तांचे फामिली पासत की ही बुजवण देवान तांकां दिवची, तांकां घोटाय दिवची आनी हें आपणावंक जें कितें दूख तांच्या कुटुंबान आयलां तें सोसूंक देवानूच तांकां कृपा दिवची म्हणून मागुया. सगळीं आमी उबी रावया. बाबा भयणांनो, ह्या वेळार आमी शांत रावून
2 वा 3 मिनटां शांत राहून आमच्या बाबा पासत मागुया, ताचे फॅमिली पासत मागुया. मोगाळा बापा, आयज आमचीं काळजां दुखोवल्लीं आसात. किरीतपणी जोखीमची मामी, तशेंच भयण आनी घरचीं. आनी आयज आमचें समेस्तांचें मागणें एकूच आसा, हे आमच्या बाबाक जोखीप, ताका सासणाचें सूख फावो कर. तशेंच आमचें मागणें आसा ताचे फॅमिली पासत. तांचे बरोबर तूं राव, तांकां तूं घोटाय दी, तांकां तूं बोरवाशान भर, की मरण एक शेवट न्हय, मरण एक नव्या जिविताची एक दार. ताचे उद्देशी आमी ह्या सर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक शकता. तांकां एक विस्वास दी की तिचो पूत भाव तुजे बरोबर सासणाचें सूख भोगता. आमी तशेंच मागता सगळीं आमचीं बाबा भयणां कोण मरून गेल्यांत ह्या दिसांनी तांचे पासत, तांची तूं काकूट कर आनी तांकां स्वर्गा राज्यान तुजे बरोबर तुजो मोग अनुभव करूंक दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. आमेन. बसूया. म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हज्यान तुमचें हें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मोनाक आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. दयाळ बापा,
आज आमी माथेक लायता त्या आमच्या बाबा जोकी पासत हो फारीकपणाचो येवन आमी तुका भेटयता. ताच्या आत्म्यांक कसलेंच पातकाचें खत उरलां जाल्यार दयाळपणी तें धुवन काड आनी तुजें सूख भोगूंक ताका व्हर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सगळीं आमी मरना जावच्याक जेजू आपूण एकलो मरूंक कबूल जालो. तुजे खातीर सासणाक आमी सोमेस्त जियोवच्याक ताणें एकल्यानूच आपलो जीव दिलो. देखून देवदूताच्या दलबारां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती करता. Povit, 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 dolbaranco solvis portum. Sorgani sousar, poleat tucia voibova. Ut sorgitu casoi soi. Solves poracina vieta, daca soi. Ut sorgitu casoi soi, soi soi. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी यांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट आमी परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरुणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागियोन बापा, विन्संट आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरा जोकीची काकूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं.
जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरये देवाचे माये संगाती, बागयोन जुजेतीचो पोती, बागयोन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनाक. आमेन. जेजून आमकां मागणें शिकयल्लें आसा. हें मागणें आयज आमी कोत्ताना देवाक पयले सुवातेर दिनवास दिवया, आर्गां दिवया आमच्या भावा जोकी पासत. आनी तेच बरोबर आमी ताचे पासत मागुया देवान ताका सासणाचें सूख फावो करूंक आनी तशेंच ताचे फामिलीक बुजवण दिवंक. बरोबर आमी म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान आमकां सवस्काय दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड. आमेन. आमेन. क्रिस्ताचें रगत. आमेन. मागता तुमचे लागीं जी कोण कम्युनियनाक घेतली तांच्यांनी अशेच आमचे आसात तांचे गायडन्स सांबाळ घेवचें आनी त्या प्रमाणे आमी सुरवातेक फाटल्यानसान करता न्हू, फाटल्यानसान पयलीं येतली.
तुझे भायर मोजा देवा शांतीना मोजा आत्म्या तू एकलोच म्हाका राखताय तू एकलोच आदार दिताय तू एकलोच म्हाका राखताय तू एकलोच आदार दिताय तू एकलोच मोचे घोडो तू एकलोच मोचो तारो तू एकलोच मोचो किल्लो तूच म्हाका तिरगोट करताय तू एकलोच मोचो किल्लो तूच म्हाका तिरगोट करताय सर्वेस्पराच्या गोपांत शांत राव तूं मोज्या आत्म्या तो एकलोच मोचो सदां बोरवासो आनी विश्वास तो एकलोच मोचो सदां बोरवासो आनी विश्वास देवाच्याच हातांत आसा म्हाका मान आनी तारण तो एकलोच मोजें खोडो देवाक हांव शेरना येता तो एकलोच मोजें खोडो देवाक हांव शेरना येता
प्रार्थया. सुर पदवेदार देवा, जो की आमचो भाव ह्या संवसाराक अंतरून गेलो, आमी आतां भेटयलेल्या जेजूच्या बलिदाना वरवीं ताका सोर पातकांतलो निवारून नितळ कर आनी पुनर्जिवनपणाचो संतोश सासणाक भोगूंक व्हर. हो उपकार आमी मागतां आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. आमेन. थोडा सोगत बसूया. फामिलीच्या नांवान सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी आयज खरीतपणी म्हजे दिनवास डॉमिनीक तांची फामील आनी तशेंच खरीत दिनवास आमचे वॉलंटियर्स आसात. आमचो नांव साजी सदांच म्हाका एवरी टायम आमकां कितेंय जर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जर कितेंय सर्विसीस आसात, ही इज हेल्पिंग अस. सिस्टर ऑल्सो इज हेल्पिंग अस. थँक्स टू बोथ ऑफ यू एंड आवर वॉलंटियर्स क्रिस्टोफर एंड नटी. या थँक यू. तुमकां देव बरें करूं. आनी तशेंच आमी मागतां एकामेका पासत आमी मागपाची गरज आसा आनी हें जें कितें वायट विघ्न आमच्या संवसाराचेर आयिल्लें आसा तें पयस करूंक खरीत आमी मागणें करूंक गरजेचें. तशेंच चतूर आमी रावूंक गरजेचीं. सॅनिटायजेशन आनी डिस्टन्सींग, सोशल डिस्टन्सींग सदांच जंय तुमी आसात थंय सांबाळूंक प्रयत्न करात. तुमी तुमकांच बरी सुरक्षीत दवरतल्यात आनी तशेंच जीं कोण तुमचे आसपास आसात तांकांय तुमी सुरक्षीत दवरतल्यात. अशें करून एक चॅपलीन कसो जीं कोण पयस सावन आयिल्लीं आसात घडयेक तुमी म्हाका वळखोच्यात नात. म्हजें नांव फादर पॅट्रीक डिसोजा. न्हय बेश्टोच गोंयचो पाद्री असो न्हय, पूण म्हजी हांगासर गोवन चॅपलन्सी, गोवन चॅपलीन हांव आसा. सो जें कितेंय जर आमचे लंडन एरिया के सायडीक आसा, आमी दोग जाण गोवन चॅपलिन्स आसात. फादर लुकस स्विंडनाक आसता आनी हांव हे सायडीन आसता. कितेंय जर गरज पडली जाल्यार म्हाका दिसता आमची ती जबाबदारी आसा आमच्या गोंयकार भावा भयणांक पावपाक उगडास दवरात आनी कितेंय जर कसलेय तुमी अडचणीक आसले जाल्यार उलो मारपाक फाटीं सरूं नाकात. ओके, उबी रावया आनी ही निमाणीची आमी रीत तयार दवरुया. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थ्यांचे चाली प्रमाणे पाळतना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. ही आमच्या भावाची जोखीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवनपणांत अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जम्यांत मेळोवन अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या खांदार सासनीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात ताका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या दाराक येयात. सर्वेस्पराच्या दूतानो ताका मेळूंक येयात. आत्म्यांक ताच्या स्वागत देवो. परमेश्वरा आदीर तो कोरात. तुका पयलो जेजू तुका स्वागत करूं. अब्रामाच्या गोपांत देवदूत तुका व्हरून पावो. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या दाराक येयात. सर्वेस्पराच्या दूतानो ताका
शासनाचो विसव सर्वेस्परा ताका लाभय आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फांकय. भो दयाळ बापा, आमच्या बाबाचो आत्मो आमी तुजे आधीन करता. जेजू थंय मेल्ल्या सगल्यां बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जीवन तो जातलो म्हूण थीर बरवंशान पातयेता. तुज्या चाकराक जोखीम साबार देण्यांनी तुवें भरलोय अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ता थंय भक्तांच्या एकवटाची खुणा आमकां दिली. देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तुका काकुतीन मानून घे. तुज्या चाकराक सुर्गींचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारान अजून आसांव तीं भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवं शिकोर. अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या बाबा बरोबर आमी सगलीं सदांकाल जिवं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. निर्भागी आमची खालसा कालोखान बुडून आसली. निराशी दुखा बोनरीत आवची तू सुखे साली. काळजाचो उजवाड जेजू मनाचो प्रकाश जेजू कुडीचो पोरसूर जेजू जिणेचो सूर्या जेजू काळजाचो उजवाड जेजू मनाचो प्रकाश जेजू कुडीचो पोरसूर जेजू जिणेचो सूर्या जेजू. नाजालो जेजू आमचो अनाथांक सोडून गेलो. मरणांतलो परतून आयलो. काळजांनी विस्वास पेटलो. काळजाचो उजवाड जेजू मनाचो प्रकाश जेजू कुडीचो पोरसूर जेजू जिणेचो सूर्या जेजू